म्हज्या मोगाच्यानो एक फावटी एकलो देवशास्त्री म्हणजे थियोलॉजियन देवा विशयान सखड वाचून पवित्र पुस्तकांतले समजून घेतलो मनीस तो बसाचेर पयन करनासलो आनी बसार गर्दी आशिल्ली जाल्यार ताका बसूंक मेळिल्लें आनी तो बसले कडेन ताच्या उजव्याक कोणगी बसून आशिल्लो मोदें तो बसून आशिल्लो दाव्याक एक सीट खाली आशिल्ली तशें बस मुखार येता येता येताना त्या मुखल्या बस स्टॉपार सुमार जाणां वयर चडलीं तातूंत वयर चडिल्ल्या पैकी पयले वयर चडिल्ली मोठी मनीस जडायाचे मनीस वयर चडून येता येताना हाज्या कुशीक गुत्ता आसा सीट खाली सीट पळोवन येवन धडाल लागून पडून बसली वो चिड्डालो तिशिलान एकलो मनीस मोठो मनीस इशिलान आनी एकली डबल मोठी मनीस आतां कितें करूंक जाता चिटकोन चिटकोन बसलो मागोवंक सुरू केलें देवाचे उतार जाणा जाल्लो देवा कडेन मागोवन एका आयकाजे म्हणून तिका वडिलांन ताणें मागलें आनी म्हणालो सोम्या साध्य तरी कालच मुझे ताव निवार म्हणालो साध्य तरी कालच मुझे ताव निवार म्हणालो तिका पळोवन तशें मागोवन थोडो वेळ जायचे जाल्यार मुखल्या बस स्टॉपार ही उठली आनी देवली देवन वेताना म्हाका भारी संतोष जालो म्हणटाना थोडे देंवताना थोडे सडटात गिना तरी सोडून आयली रपा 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 येताना पयले फावटी आयिल्ल्या पैकी कोण आयलें सुबित्त कॉलेजीचें चेडूं आयलें येवन हाज्या कुशीक इत्त बसलें पळोवंक की सोबायाची बावली सुबित्त चेडूं येवन बसताना दक्षिण जाता इल्ली लज बगता जाल्यार वो देवाचे उतार नियाळून परतून मागोवंक सुरू करता आनी हे फावटी ताचें मागणें इल्लें बदलता आनी हे फावटी मागतना वडिलांक कितें म्हणटा जाणान गे तो म्हणालो बापा न्ही म्हजी खुशी तुजी खुशी जावं म्हणून सारकें ताच्या सांगाता संतोशान बसलो तो मोगाच्यानो तुमी आसतात जावं पुरो एक जोक जें कितें आमकां बरें दिसता तें न्ही गे आमी म्हणटा सोम्या तुजी कशी तशें जावं न्ही गे जें कितें आमकां बरें लागना जें कितें आमकां पसंद ना ते दाळ आमी कितें म्हणटा सोम्या साध्य तरी म्हजी कालच म्हजे तावन निवार वय की न्ही तुमी मागोवंक येताना तशेंच मागचें हांव जाणा हांगा आशिल्लें आमी हर एकली मागताना तशेंच मागचें सबार तेमता न्हू एकली भयण हरयेपटी फोनाचेर हरयेपटी मेळिल्ल्या वेळार म्हाका तिणें दोसचें फादर हांवें सोदून जायचे म्हज्या तेगाय पुतांक हांवें पसंद केल्ली जायचे म्हज्या पुतांक हांवें नाका म्हळ्यार तांणी काजार जावंक ना हांवें जायत म्हळ्यार मात तांणी काजार जायचे त्या गाय पुतांक हांवें सोदून जायचे म्हणून हरयेपटी तिणें म्हणचें तिचें नांव हांव सांगना हांवें सांगलें आळे बाये तूं सोदी नाका तूं तुज्या भुरग्यां खातीर विसवण करनाका जियेजे तांणी न्ही तूं जियेताय तांच्या बायलां सांगी तांणी जियेजे न्ही तांकां पसंद जाल्ली तांकां बरी म्हण दिसली तेच सोदून म्हणटा ना ना देवानी तांकां तांच्या खातीर सोदूंक ना आनी कोणें तांच्या खातीर सोदूंक ना हांवें आवयन जल्म दिल्ले हांवें तर तांच्या खातीर जाय जाल्ली बायल तांकां सोदी जाय म्हणटा कोणाची खुशी करता आमी कोणाची खुशी करता न्ही मोगाच्यानो सबार फावटी आमी हांगा आसली हर एकली तूं आनी हांव आमी आमची खुशी करूंक आशेता आनी आमची खुशी घेवन आमी देवाच्या आसरशीन देवाच्या पांयां ताळे येता आमकां कितें जाय तेंच विचारूंक येता देवान तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर कितें तयार केलां म्हणल्यार समजूंक कोणीय वचना सबार जाणांनी म्हजे विशयांत तांकां कितें बगता तेंच विचारलां सोन देवाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जावं कोणी मुखार सरूंक ना पण म्हाका जेन्ना देवाची खुशी कितें म्हणलें कळीत जालें हांव फाटीं सरूंक ना हांव सीद देवाची खुशीच स्विकार करून मुखार सरलां आनी मुखार सरूनच आसा देखून फाटल्या 2 वर्सां काम करूनच आसा कसलें भेंबिरांत खावचें न्ही आकांत कोणी कितें सांगता म्हणटा म्हणलें म्हाका कांय बगाना कित्याक देवाची खुशी कितें म्हणलें म्हाका समजल्ल्या उपरांत हांव तेंच धैर्यान करनासा तशें म्हणटाना जायत्यांनी मोदें मोदें
उरलेले आसा तो ताजीच खुशी करता म्हणून. देखून आयले वार तुम्ही जाणात हांवें तुमकां सांगलें परच्या हप्त्यान ताच्या आदल्या हप्त्यांत 1 वर्स जावन मागण्याची ती मनशां ते आसनात सगळे वर्सभर ते मागून आसात. म्हयन्यान 3 दीस मात ते रेती दितात तेय थोड्यांक घेवन मात्र विंचलेल्यांक घेवन मात. आनी उरले 3 हप्ते ती मागण्यार आसात. आनी मागण्यार आसतना गूण मागण्यार ती आसात. देवाचे उतार वाचून नियाळ करून देवाच्या त्या उतरांक पाळो दिवन पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक चीत दिवन पाळो दिवन ती आसात. तशें एका भावा मुखांतर ताच्या पयलीं आनी थोड्या मुखांतर म्हाका खबर धाडिल्ली तांणी 1 वर्स जावन आमकां देवाचें उतार ह्या देवाचो संदेश प्रेरक आत्मा आमकां फादर जेरी विशयांत अशेंच सांगून आसा. 1 फावटी ताका हांगा येवंक सांगा, 1 फावटी ताका हांगासर धाडा. देखून हें आपोवणें मेळिल्ल्या वेळार हांव कालतीमान घालून गेल्लो आदल्या हप्त्यान न्हय ताच्या पयलींच्या हप्त्यान. आयतार आमी गेल्ल्या आनी बुधवार आमी पाटी आयल्या. आनी पाटी आयिल्ल्या दिसत म्हजो बाब अंतरलो राती हांव आयिल्ल्या उपरांत. पूण ते 3 दीस भाव भयणीनो हांव कालत्यापणान थंय गेल्ल्या वेळार आनी तांच्या मुखार बसून तातूंत एकली धार्मीक भयण उरली दोगां लायक, एक भयण एक भाव, सादी काही शिकल्ली न्ही, पोट मट्टाची न्ही, पदवी अधिकार जोडिल्ली न्ही, पूण सादी पूण देवाच्या पांया तळा सकाळी तावन सकाळी 5 वरां तावन राती पर्यंत 9 पर्यंत 11 पर्यंत मागण्यांत करचोची. तांच्या मुखार हांव कालतो जालो आनी 3 दिसांनी कालतो जावन तांणी सांगलें आयकोन देवाचें उतार आयकोन निमाणे आमकां आमी संपूर्ण तरान समर्पीत जाल्ल्या उपरांत तांचे मुखांतर देवाचो पवित्रत्म प्रेरकत्म संपूर्ण तरान देवाची खुशी कितें म्हणलें कळीत करता. आनी म्हाका परत उगडापें जालें देवान तुका प्रत्येक तरान विंचलां, देवान तुका विंगड करून दवरलां, देवान तुका व्हरत्या मोगान विंचलां, मात्र न्ही ताजे उतार तुवें धैर्यान परगट करीजे म्हणून आनी तुवें हें करचें खाम तुवें धैर्यान मुखारसून वरिजे म्हणून परत हांव जावन तें विचारूंक वचोंक ना. पूण म्हज्या खातीर मागोवन आसली भावांनी भयणी तांच्या मुखांत परत देव ताजी खुशी म्हाका कळीत करता. देखून भाव भयणीनो फाटल्या 17 वर्सां हांव करनासलो काम मदें कितें म्हजेर अडकळ हाडली म्हणून हांवें सोडूंक ना. देवाची खुशी करची हांवें सोडूंक ना. तशें म्हणटना कालच्या दिसा हांव आनी ब्रदर शरत उलोवन आसतना ब्रदर शरत हर एका शुक्रार आमच्या घरा येता सांजेर आमी सांगत आसा आनी सोनवार हांगा देवाचे उतार दिता तुमी जनांत. देखून काल सांजेर आयिल्ल्या वेळार एक ल्हानशें गडीत ताणें म्हाका सांगलें तांच्या घरा भेट दिवंक. तांचो विगार आयलो खंय आनी बऱ्यान ताच्या बापाय लागीं उलोवन ताच्या लागीं उलोवन मोगान उलोवन गेलो खंय. इल्ल्या वेळा उपरांत तो गेल्ल्या उपरांत भाऊ शरतान ताच्या बाप्पा लागीं म्हळें खंय डॅडी वय तो विगार आमचो विगार ताच्या वडिलाक खाल जाता, ताका कोणी आपयला ताका खाल जाता आनी ताणें सांगल्या बरी करता. हांव म्हज्या वडिलाक खाल जाता, कोणें म्हाका विंचून काडला, कोणें म्हाका आपोवणें दिला, कोणें म्हाका ताच्या ह्या मिसावान भरती केला ताका हांव खाल जाता, तो ताका खाल जावन पूण म्हाका आपयल्ल्याक हांव खाल जाता. कित्याक म्हळ्यार निमाण्या दिसा ताजी या म्हजी या हर एकल्याची जट्टी करची त्या वडिलान. देखून ताजी खुशी कितें म्हणलें कळीत जाल्ल्या उपरांत हांव ताज्या खुशेक खालती मान घालन हांव ताका कालतो रावला म्हणालो खंय. तर भावा भयणीनो हांव कोणाय विशयांत तीर्प दिना, पूण आज देवाची खुशी तुका देवाची खुशी म्हाका आमकां कितें म्हणलें कळीत जाल्ल्या उपरांत खंयच्या पक्षान तूं आसाय म्हणलें गरजेचें. तूं संवसाराच्या पक्षांत आसाय की या तूं देवाच्या पक्षांत आसाय म्हणलें गरजेचें. आज जायतो लोक भियान कावजेन संवसाराच्या पक्षांत आसा. तो कितें म्हणटा कोण ना, ती कितें म्हणटा कोण ना, म्हजी कुटुंबाची कितें म्हणटात कोण ना न्ही गे. पूण आज तुमकां कळटलें देवाक वळखली, देवाक जन जाल्ली खंयच्याय परिस्थितीन ती जावं दी ती देवाच्या पक्षांत घट्ट रावतात. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत नोयाच्या काळार आवस्वर 9 ओळी 1 तावन 7 पर्यंत. नोयाच्या काळार उत्पत्ती ग्रंथांत कशें देवाचें उतार ताका प्राप्त जाताना नोये देवाच्या उतराक कालतीमान घालता. एका उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 9 ओळी 1 तावन 7 पर्यंत. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 9 वर्सेस 1 to 7 इगडे ऐका.
उपरांत देवान नोयेक आनी ताच्या पुतांक आशिर्वाद दिलो. देव नोएक आनी ताच्या पुतांक आशिर्वाद दिता आनी म्हणटा आनी म्हळें वाडा आनी सडा. पळया देवाचें उतार तांकां प्राप्त जाता. देव नोएक सांगता आनी ताच्या पुतांक सांगता वाडा आनी सडा, संसार बरा, संसार बरा, पृथ्वेच्या सर मनसातींक, अंतराळाच्या सुकण्यांक, धरणीर सरतल्या जीवदाळींक आनी दर्याच्या मासल्यांक तुमचे बेंबिरांत आसूं. पळया न्ही भाव भयणीनो, जेन्ना तूं आनी हांव आमी देवाच्या पक्षांत आसा, देवाची खुशी आमी स्विकार करता, देवाच्या हातांत आमी पडटा. पळया न्ही कितलीं जाणां हांगा आसले आमी थोडे पटी जायतीं जाणां म्हजे भशेन येता, फादर सोरोप आयला, फादर दिवड आयला, फादर इच्छु आयला. कोण देवाच्या पक्षांत आसा ताका देवाचो आदार आसा, आशिर्वाद आसा. कसलें भेना बिरान्ना खावजेनी न्ही आकान्ना. कित्याक कित्याक तूं न्ही भाव भयणीनो, तूं न्ही देवाक मानवल्लो, तूं देवाक स्विकार केल्लो, तुका आनी तुज्या कुटुंबाक देव राखता आनी सांबाळटा. पळया मुखार पळया नव्याच्या काळांत तेंच जालें. आनी पृथ्वेचेर भोंवतले सर प्राणी तुमी खावयेत. जसे हांवें तुमकां रूख झाडां दिल्यात तशें हें सगळें हांव तुमकां दिता. रगत आसले मांस तुमी खावंक नजो. पळया न्ही देव सांगता एक मात्र तुमी करूंक नजो. रगत आसलें मांस म्हळ्यार जीव तुमी स्विकार करून. जीव देवाक संबंध जाल्लो. जीव म्हणलो देव आसो तुजो आनी म्हजो न्ही. देखून जें कितें देवा हातावन आयलां तें आमी आपणायतना आनी देवाक आमी कांयच सोड दिनातल्या वेळार कितें जाता, आमी देवातून पयस वेता. देखून नोएक सांगिल्लें, नोएन केलें. आनी कितें केलें ताणें? कित्याक रगतान जीव आसा. तुमचें रगत वारयल्यार त्या रगताचें हांव लेख घेतलो. हर एके मनशाती कडचें आनी तेच परी मनशा कडचें हांव लेख घेतलो. हर एकल्याच्या जिवाचे लेख ताच्या बाबांकडचें हांव घेतलो. जो कोण एका मनशाचें रगत वारयता ताचेंय रगत वारयतले. पळया न्ही देवाचें उतार स्विकार करचें जावन आसा, देवाची खुशी स्विकार करची. भाव भयणीनो हें सारकी आमी समजून घेवया. तुवें आनी हांवें जेन्ना आमी देवाचें उतार स्विकार करता, देवाची खुशी आमी स्विकार करता. देवाची खुशी तुका आनी म्हाका कळी जाता देवाच्या उतरांत. केदाळे हांवें सांगचें देवाची खुशी जाणा जायचे देवाचे उतार तूं सतमान. आनी देवाच्यो वाटो जावन आसात, आटापून आसात, देवाच्या उतरांत लिपोवन आसात. हें तुमकां आतां मुखार कळटलें. आतां जायत्यांक ही देवाची वाट की आनी कोणाची वाट म्हूण सवाल उदेता. ते जाणा ही देवान तुका दाखोवची वाट की ह्या सैतानान तुका दाखोवची वाट म्हूण कशें कळटा? देवाच्या उतरां मुखांतर. देखून भाव भयणीनो नोएक आनी ताच्या संततीक देवाक सत मानलेल्या, देवाचे उतार स्विकार केल्या तांकां देवाचो आदार लाभलो, सुकोवंक ना. आनी जेन्ना तूं आनी हांव देवाची खुशी स्विकार करता, देवाचो आदार आमकां भरपूर मेळटलो, खंडीत मेळटलो, भिये नाका. हांव तुमकां जायते दाखले दिता, आतां मुखारी दिता, जायते दाखले. पूण साबारपडी कितें करता आमी? आमची खुशी करूंक पळयता, सगळ्यां कडेन विचारूंक येता आमी न्ही. भावा कडेन विचारता अशें केल्यार कशें जायत रे? आमी चिंतलां रे, करया आमी दिसता करया. आनी इश्टा कडेन विचारता हांवें हें बिझनेस केल्यार कशें? कोणा कडेन विचारता आमी? सांगा कोणा कडेन विचारता? म्हाका तें चेडूं जायत म्हूण बघता रे, तुका कितें बघता? तें कुटां बरें आहा न्ही रे. कोणा कडेन आमी समजून घेता भाव भयणी. 2 दिसां पयल्यान एक बहीण म्हजे सशी आयली आनी म्हणाली, फादर अशी अशी आसा परिस्थिती अशी अशी आसा, भायर वचूंक विजा आयल्या, मेडिकल जालां, एकांत इल्लें फेल, एकांत पास, आतां कितें करीचे? आतां डाक्टराचे पातयेवन येताय, म्हजेर पातयेवन येताय आनी कोणाच्या पातयेवन येताय, फाटीं येताय. अशें पयलें हांवें जायत्यांक सांगलां. मागीर सांगतात वय फादर तुमी सांगल्या प्रमाण. फादर पयले पुटी हांवें हेचें भायल्या गांवाक हांव वचोंक ना, ते एकलोंच आसा, म्हणजे सांगता कोणी ना. हांवें सांगलें कोणी तुज्या सांगता गरज ना, तो आसा. तूं आनी कोणाक खान घेवन गेल्यार तो तुजो इश्ट खंय गी एअरपोर्टान तुका सुकोवन खंय गी वेता, मागीर तुवें कोणाक सोदलेल्या बरी ना. हांवें सांगचें देवाक घट्ट धर, जेजूक घट्ट धर.
शाबीतायन वन पायता बऱ्या जाग्यार बऱ्या मनशान सांगात नो एकान ताज्या कुटुंबा पावस जालें भाव भयणीन बुर्तुगोल आयल्यारी सगळें नासावन गेल्यारी देवान तांकां दिल्लें कांयच नासावंक ना कित्याक तांणी देवाची कुशी स्विकार केली देवाची कुशी तांणी पाळली तेच आमी पळयता मुखार त्या उत्पत्ती ग्रंथांत 12वा वस्वर पहिल्या वळीन तावन 4थी वळ कितें म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथांत 12वा वस्वर पहिल्या वळीन तावन 4थी वळ अब्राहमानी देवाची कुशी स्विकार केली सर्वेस्परान अब्रामाक म्हणले सर्वेस्परा देवान अब्रामाक म्हणलें तुझ्या देशांतलो तुझ्या दायच्या गोत्र्यामदलो आनी तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक तूं वच पळया न्ही अब्रामाक देव उलो करता आनी म्हणटा हांगा तो सेटल जाला ताज्या गांवांत तो सेटल जाला आनी कितें पुरो आसा ताका ताईजी म्हणली आसात कुटाम आसा गोत्री आसात दायजी आसात ताजी संपत्ती आसा ताजी गिरेस्काय आसा ताजी भुंयबाट आसा पुराय आसा पूण सरस्परान कितें म्हळें तुज्या देशांतलो भायर सर तुज्या दायजा मदलो भायर सर तुज्या गोत्र्या मदलो भायर सर तुज्या बापाच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुजे थावन एक व्हड परसा उपसयतलो अब्रामाक म्हण येत आसलें न्ही हांगा हांव बरो आसा शाबेत्त आसा जागोय बरो आसा घरी बरें आसा म्हाका जाय जाल्लो लोकय बरो आसा हांव हांगा घट्ट रावता जेन्ना ताका देवाची कुशी उगडापी जाली भावा भयणीनो तो थंयच रावना थंड रावना कितें करता ऐका तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो देव म्हणटा न्ही देवाची योजन तुका कळीत जातना हांव आशिर्वाद घालतलो तुका हांव वर्तो करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद तूं जातलो हेरांक एक आशिर्वाद जायत्यांक आमकां हेरांक आशिर्वाद जावंक नाका आमकां आमी आशिर्वाद जाल्या पुरो म्हज्या बायलेक हांव आशिर्वाद जाल्या पुरो म्हज्या भुरग्यांक हांव आशिर्वाद जाल्या पुरो म्हज्या समाजीक देशाक आशिर्वाद नाका न्ही आज 52,000 सगळ्या देशाक आमच्या भारत देशाक एक आशिर्वाद सगळ्यांकी जगवून दिवंक सगळ्यांकी एकठांय करूंक सगळ्यांकी सतानतीची वाड दाखोवंक एक आशिर्वाद आज आमचे दोळे उक्ते जाले न्ही ताका वगेत बसयत आसले म्हाका कितें आसा हांव एक सुर हांव काजारी न्ही हांव अंकवारी म्हजे दीस जाले म्हाका 70 आनी 2 वर्सां जाली आनी उरल्या रे 10-12 वर्सां म्हूण वगेत बसयत न्ही तो जालो आशिर्वाद ताज्या गांवाक तो जालो आशिर्वाद ताज्या राज्याक तो जालो आशिर्वाद ताज्या देशाक तो जालो आशिर्वाद आज इंडियांतल्या सगळ्या मनशांक पळया न्ही देवाचें योजन म्हणटाना तशें आनी तुजें तूं योजन घालतना तूं स्वार्थी जाताय हांव म्हजी म्हाका हाज्या फाटल्यान 2 हप्त्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही हांकार आसो देवसार म्हजी शिकवण देखून भाव भयणीनो देवाचें योजन देवाची कुशी आमी स्विकार करतना ती म्हजे खातीर मात्र न्ही म्हजे मारिपात हेरां खातीर म्हणलें समजून घेवया आनी अब्रामाक तेंच फाव जालें आनी मुखार तुजेर आशिर्वाद घालतले हांचेर हांवी आशिर्वाद घालतलो तुजो आशिर्वाद हेरांक मेळटाना कितलो आशिर्वाद भरता भरता सगळ्यांक आशिर्वाद मेळटा सोदून येतात आशिर्वाद जोडूंक धांवून येतात खंय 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 धांवन तुम्ही जाणात की नाका म्हणून सादो म्हणून बेप्पा म्हणून आनी कितें कांयच समजून येनातलो पेद्दा म्हणून ताका सेमिनारींत सक्कड हेल्प करताले जॉन मारी वियानीक पूण तो कितें जावंक पावलो देवाच्या मोगान तो भरलो देवाचो मोग ताजे भरोन भरोन येताना तो मोग ताणें दाखोवंक सुरू केलो आनी ताजे सरशी हारी हारीनी लोक येतालो पाद्री धरले बिस्पू धरले खंयच्या खंयच्या दुसऱ्या देशांत तावन जॉन मारी वियानी सरशी ताजे कडेन कुमसाराक येताले देवाच्या मोगाचो अनुभव जोडूंक येताले तो नाका जालो सेमिनारीन तो थर्ड रेट ताच्या वडिलांक तो थर्ड रेट ताच्या सांगात्यांक तो थर्ड रेट पूण देवाक तो पळया न्ही देखून तो बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो पातोर जाताच मुल्या पातोर जेन्ना तूं आनी हांव आमी देवाची कुशी स्विकार करता देखून अब्राम कितें करता तो जाता आशिर्वाद म्हणून ना म्हजेर आशिर्वाद पडला म्हाका बायल आसा म्हाका जाय तितली संपत्ती आसा म्हाका गिरेस्काय आसा म्हजी भुंयबाट आसा म्हणून वगेत रावना कितें करता अब्राम मुखार तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो संवसाराची सर राष्ट्रां
तुझे उदेशी आपणाचेर आशीर्वाद मागतली. जेन्ना तूं आनी हांव आमी देवाची कुशी स्विकार करता भाव भयणीनो, हेरां राष्ट्रां आमचे सशी येतली, आमचे सशी येतली. आता तुका कश्ट आयिल्ल्या वेळार मुखार हांव तुमकां दाखले दिता, कश्ट आयिल्ल्या वेळार देवाची कुशी आमी मानून घेतना तुवें ते कश्ट तितल्या सोंसणिकायेन, तुवें ते कश्ट अनवारां, तुजेर आयिल्ले संकश्ट तितल्या मोगान आनी हांसून तुवें स्विकार केल्ले पळोवन दुसरी तुजे सशी येतली. हाजें कारण कितें? हाजें कारण कितें? साबार जाणां म्हाका मेळूंक आयिल्लीं म्हणटात, फादर आज आमी तुमचे सशीन कित्याक येता म्हळ्यार आमचेर आयिल्ले कश्ट तुमच्या कश्टांक सरी केल्यार थोडेसे ल्हानच, पूण तुमचेर आयिल्ले ते कश्ट तुमी धैर्यान सोंसले कशे आनी कशी तुमकां सोंसूंक कृपा मेळ्ळी ते सोदून येतात. पळया न्ही, आमी जाता आशिर्वाद. एक कोण देवाच्या हातांत पडिल्ली कोणी सलवानात भाव भयणीन, मनशाच्या हातांत पडिल्ली सलवतात. कोण देवाच्या हातांत आसा ती खेदीकच सलवानात. सिराकाचो बूक 2:18 बोल, सिराक चॅप्टर 2:18. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, तुका आनी म्हाका हांगासले हर एकल्या सांगता तुम्ही देवाच्या हातांत पडा, मनशांच्या हातांत पडा नाकात. ऐका, सिराकाचो बूक 2:18, सिराक चॅप्टर 2:18. आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडुया, पूण मनशाच्या हातांत नाका. पळया न्ही, कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकूळट. पळया न्ही, आमी देवाच्या हातांत पडल्या तर तुका आनी म्हाका आमकां कांयच वणे ना. साबार पटी आमी मनशांच्या हातांत पडोवन मागीर सुरसुरता, कित्याक हांव ताच्या हातांत सांपड, कित्याक हांव ताका पाती येयलो, कितल्योय दाखले हांवें तुमकां दिवेत. इश्टाक पातयेवन आनी एका इश्टान आसलें पुरा ताच्या नांवार कर, मागीर त्या इश्टान ताका सलाम मारून दवरले, कितलेय दाखले आसा. पार्टनर्स म्हणून कितल्या पार्टनरांनी आनी एका पार्टनर बुडयल्ले दाखले आसात. ते कित्याक गो बायला मदलेच हांव तुमकां दाखले हाच्या पयलीं दिल्यात. गो भायर तावन जोडटा जोडटा दडटा दडटा हांगा पुरा आसलें बायलेच्या नांवार करता, जागो बायलेच्या नांवार, घर बायलेच्या नांवार, अकाउंट बायलेच्या नांवार, आनी ते रिटायर्ड जावन येताना बायल म्हणटा गेट आउट. मुजें घर, तुजें घर न्ही मुजें घर, हांवें जोडिल्लो दोडू, तुजें कांय ना हांगा. कितले दाखले जाय. ते सरस्वराच्या हातांत पडा. देवाची कुशी कितें म्हणलें समजून घेया. खंयच्या हर एकांत कितें एक निर्णय घेताना कोणी सांगले म्हणून धांवलोय, पोंडान पडलोय. देखूनच भाव भयणीनो, हांव तुमकां मुखार दाखले दिता, देवाच्या पांयां ताळा, देवा सरशी येवन सोमिया म्हजे खातीर कसलें योजन तुवें केलाय म्हणल्यार आमी विचारचें चड गरजेचें. परतून आमी पळयता देवाचें योजन कितें म्हणल्यार देव सुद्दां दाखोवन दिता. निर्गमनाच्या बुकांत 3:7-11 पर्यंत. निर्गमनाचो बूक 3:7-11. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3:7-11. आनी सर्वेस्परान म्हळें, सरस्परान मैजेक म्हळें, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण हांवें पळयलां, तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांक तावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली ती भोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. म्हज्या परजेची इजिप्तांत म्हज्या परजेची तांची दूख म्हाका कळीत जाल्या. देखून तांकां इजिप्तकारांत हांव सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वळट्या त्या सोबीत आनी विशाल देशाक, म्हणजे कानागरांच्या, हित्तीतांच्या, अमोरीतांच्या, पेरिजितांच्या, हिवीतांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला. म्हज्या परजेक त्या गुलामपणांत हांव सोडोवन तांकां भायर काडूंक हांव सकला आयला म्हणटा. आनी देखून इस्रायेलाची बोब आतां म्हाका पावल्या आनी इजिप्तकार तांकां कशें तग दितात. देव मैजे लागीं उलयता, खंय तूं सरता ताच्या परजेची. देखून मैजे कडेन उलोवन कितें म्हणटा आतां मुखल्या वळींत, तर आतां ये आनी म्हज्या परजेक इस्रायेलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाऱ्या सरशीं धाडटा म्हणटा देव मैजेक. थंय तावन दावरलो तो. आतां तुमी पळया न्ही, कित्याक भुरग्या मैजेक इजिप्तकारांनी आमचो संको वाडटा म्हणून कळ्ळी जाल्ल्या वेळार चरक्या भुरग्यांक नाश करूंक पळयतना देवान कित्याक मैजेक वांसयल्लो आतां पळया.
देवाची योजना आसा, देवाची योजना आसा. सगळ्या चरक्या भुरग्या मरों सोडलें, पूण मोयजेक त्या बास्केटींत घालून त्या नील न्हंयत सोडलें. आनी ती वचून पाराव्याच्या दुवेच्या मुखार रडतना ते काडटा, पोसता, वट करता. रावल्यारांत वट जाता, राय असो पूत म्हणून ताका लेखतात. पूण जेन्ना ताका कळी जाता तो इजिप्तकार न्ही, हेब्रेवकार म्हणून. आनी इजिप्तांत हेब्रेवकारांक कश्ट दितना ताका तोडवंक जायना. एका इजिप्तकाराची कोणी करता, हें सगळें तुमी जाणात. ते राया कळिल्ल्या वेळार वो इजिप्तकार न्ही, वो हेब्रेवकार जुदेव म्हणून हाका लागाड करता, जिशी मारतात म्हणटाना तो धांवता. माणसून उरल्यार भीक मागून खातालो म्हणून न्ही. पळया, म्हयजेक म्हण येता आसलें ना, हांव धांवून आयलां, हांव कुणी करना आयलां, आतां पाटींग गेल्यार म्हजी कुणी जातली, तुजें येवजन तूंच दवरून घे म्हणून येता आसलें न्ही. पूण देव कितें म्हणटा, ये. दावी वळ कितें म्हणटा, तर आतां ये आनी म्हजे परजेक आनी म्हजे परजेक इस्रायेलीतांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशी धाडटा. आनी ताका मोयजे कितें म्हणालो, मोयजेन देवाक म्हळें फाराव्या सरशी वचूंक आनी इस्रायेलीतांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव कोण. तरी हें येवजन कोणाचें, मोयजेचें न्हय. हें येवजन मोयजेचें न्हय भाव भयणीनो. इजिप्ता वचून थंय त्या लोकांक सोडून हाडचें येवजन मोयजेचें न्हय. कोणाचें, ती कुशी मोयजेची न्ही, कोणाची. देखून आज हांव पत्यता मात्र न्ही, हांव निजायकी ते कितें अनुभव करता. आज अशें म्हजेर अनवरां येवंक, अडकळी येवंक, हें येवजन म्हजें न्ही आनी कोणाचें न्ही, हें देवाची कुशी. कित्याक देवाची कुशी कळीत करचे खातीर, देवाचें येवजन कळीत करचे खातीर, देवाच्या राजा खातीर सैत्यांक तयार करचे खातीर जावंक सोडलां देवान. नाजाल्यार आनीकी गुलामपणांत आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी सुटसुटी जावच्या बदलाक, आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी जिवाळ जावच्या बदलाक आनी सुकोवनूच वेते आसल्या संवसाराच्या सर्व नोन्यांक आमी वंदाते आसल्या. तुम्ही सारकें समजून घेया. देखून तुझ्या आनी म्हणजे आमच्या जिवितांत कितें घडटाना देवाक तुमी पुरपूर नाकात. हांव तुमकां सांगता, जें कितें हांव जावन आसलो पयलें सेमिनारीक सर्वाल्या उपरांत वर्द मेळून 5 वर्सां पर्यंत जाय जाल्लें करतालो. म्हाका जाय जाल्लें हांव विसतालो. नाच गी, संगीत गी आनी नाटक गी, नांव जोडूंक खंयच्यो बऱ्यो वाटो आसा त्यो पुरो हांवें स्विकार केल्ल्यो. ती म्हजी खुशी, म्हजें येवजन. हांव म्हज्या वडिलांक सांगून ना म्हाका हेंच करूंक जाय तेंच करूंक जाय म्हणून हांव वत्ताय करन तांचे कडल्यान परमिशन घेतलो. पण आतां जें करता म्हजी खुशी न्ही, म्हज्या खुशेन हांव करिना, बेनाका. ही देवाची खुशी, देवाचें येवजन. आनी देवाचें येवजन वयता देखून तें मुखार सून वता. कोणाय वरी आडोवंक जायना, कोणाय वरी आडोवंक जायना. कित्याक म्हयजेक देव कितें म्हणटा, मुखल्या आवळेंत म्हजी खुशी तूं स्विकार करताय तर, म्हजें येवजन तूं स्विकार करताय तर, तें येवजन संपून काय पावयता कोण, ऐका. पूण देवान ताका जाप दिली, हांव तुजे समें आसतलो, कळ्ळें. हांवें तुका धाडला म्हूण कळच्याक खूण आहे. देवाची खुशी तुवें स्विकार केल्या, तूं एकसुरो जायनाय, एकलो जायनाय. देव तुजे समें आसा. देखून भाव भयणीनो, थोडे फावटी तुमी वेळ घेया. इल्लो वेळ घेवन देवाची खुशी कितें म्हणलें तुजे खातीर, देवाची खुशी कितें तुज्या घोवा खातीर, भुरग्यां खातीर म्हणलें हें सोदून काडा. कालच म्हाका मेळोंक आयिल्ल्या पैकी, काल न्ही परच्या दिसा मेळोंक आयिल्ल्या पैकी एक कुटां म्हाका मेळोंक आयलें. आनी तो भाव म्हजे लागीं म्हणालो, ताका एक भुरगें आसा, चरके भुरगें आसा. आनी तो म्हणटा म्हाका, फादर ना जोडुल्लें पुरो फादर, आनी भुरग्यांक आनी थंयसर रावल्यार आमकां देवाची वळख जाली, आमकां देवाची भक्त मेळ्ळ्या ना, हांव पयशांची आशा करिना फादर, आनी भुरग्यांक पाटयां हांगा तांकां सांगाता दवरून बऱ्या वाटेक काडूंक हांव आशेतां फादर म्हणालो. काल न्ही पोर आयिल्लो एकलो भाव, ताका तेगी चरके भुरगे, एकलो 11 वर्सांचो, एकलो 7 वर्सांचो आनी एकलो आतां 2 वर्सांचो.
पूण तुमची खुशी कितें ना हांव हांगानी काम करतलो म्हज्या भुरग्यांक हांगाच शिकप दितलो हांगा शिकप जाल्या उपरांत ताका तो एकल्याक कॅनडा धाडटलो एकल्याक अमेरिका धाडटलो एकल्याक ऑस्ट्रेलिया धाडटलो ताज्या उपरांत ते एक जण पुत ते कडेन तीन कडेन आसल्यार हांव रिटायर जाल्या उपरांत म्हाका ऑस्ट्रेलिया वशेत म्हाका कॅनडा वशेत म्हाका अमेरिका वशेत ताज्या पयलीं वयर येता म्हणल्यार तुका खबर ना योजन तुजें तें योजन तुजें पण देवाचें योजन पळया न्ही देवाचें योजन तुवें आनी हांवें स्विकार केलां तर तुका आनी म्हाका आमकां कांय सुनेन हांवें सांगलां न्ही म्हजो भरवसो ताचेर म्हजो भावार्थ ताचेर म्हजो विश्वास ताचेर म्हजें धैर्य ताचेर ह्या कामांत हांवें सुको आनी भाव भयणींनी एक घडी तरी हांवें म्हजो विश्वास म्हजो भरवसो म्हजी पातयेन आनी एकल्याचेर हे दोळ दवरून आनी कितें दवरसना ह्या योजनांत देवाच्या ह्या योजनांत आमी देवा सवय घट्ट आसा आनी तेंच जालें तेंच आमी पळयता सामुएली मुखांतर देव ताची योजन इस्रायल प्रजेक सोलोन व्हरूंक देवाचें योजन कितें जावन आसा आमी वाचता 1 Samuel chapter 16 verse 6 ते थंय पावतस ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतले देव सामुएलीक म्हणटा वच सावला बदलाक हांव आनेकल्याक इस्रायल प्रजेक राखून व्हरून सोलोन व्हरून राय जावन विंचता वच जेस्सेच्या 8 जाणां पुतां पैकी एकल्याक तेलांक वच म्हणटाना वो कितें करता सामुएल थंय पावता आसतना एलियाबाक देखलो मलगड्या पुताक आनी चिंतले दुबावीन सर्वेस परसो अभिषिक्त हांगा ताचे मुखार मालगड पुत जेस्सेस एलियाब ताका पळयतास सामुएल म्हणटा ओ वत्त गोरो गोरो आसा पुटपुडीत आसा सोबीत आसा मलगड दिंड आसा वत्त देवान विंचलोलो म्हणून ताका तेलांव घेताना देव कितें करता आयका पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचे रूप वा ताची उंचाय पळय ताचे रूप पळय नाका ताची उंचाय पळय नाका ताची मोठाय पळय नाका कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला मनीस पळयता तशें देव पळयना कळ्ळें गे तुमकां मनीस कोणाक विंता शिकिल्ल्याक न्ही आज आमकां शिकिल्लें जायचें न्ही आमकां वटलें आत्मीक वडील खंय PhD केल्लें जायचें न्ही बरें दिंड बरें दिसचें हिरो दिसचें जायचें न्ही आमकां न्ही कालच संजय रेखली पळय हांगा आमी कदेला म्हणटा न्ही येवन मेळूंक आयली आनी ती म्हणाली आमच्या पिरगजंत आयिल्ल्या विगारां पैकी वो विगार भोव मोगाळ आनी भोव मनशा सैंबासो म्हणाली एकल्याचें नांव सांगून साद्या विगाराक लागून पूण आमी कितें चिंता तो आयल्यार व्हडली व्हडली काडटना बांदतालो वो आयल्यार व्हडले व्हडले आस्पत्रे बांदतालो वो आयल्यार आनी व्हडली व्हडली इंग्लीश मिडियम बांदतालो न्ही आनी एकलो आयल्यार हॉलां बांदतालो न्ही तेलेच जाय न्ही आमकां पूण देवाचें येवजन तें न्ही देवाचें राज बांदूंक देव कोणाक विंचता मुखार आयका मनीस पळयता तशें देव पळयना मनीस पळयता तशें देव पळयना भाव भयणीनो कित्याक मनीस बायलें रूप पळयता मनशान बायलें रूप मात पळोवन कसो दिसता दिंडो गी प्राय जाल्या गी जाणारी गी म्हातारो गी जुबली जाल्या गी न्ही एक्सपिरियन्स आसा गी अनुभव आसा गी न्ही मनीस पळयता त्या भाशेन देव पळयना आनी पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता सर्वेस्पर पळय आनी काळीज पळयता तुजें काळीज पारकिता देखून देवा मुखार येताना व्हडली पट्टी कांय येनाका विलपीन पळय ताजी म्हयन्याची 1 तारीख आयली रे म्हणटाना व्हडली पट्टी हाडली न्ही साकर ना पियाव ना तेल ना तांदूळ ना गंव ना पीठ ना आनी हें ना तें ना म्हण व्हडली पट्टी न्ही हांगा देवा मुखार येताना थोडे पटी आमी व्हडली पट्टी कांय येवन येता रेशनाची व्हडली पट्टी देखून देवाचे उतार सांगता देव तुजें काळीज पारकिता आनी सभा जाणां सांगचें तूं ये पयल्या देवाच्या मोगान तूं तीर राव देव तुजो मोग करता म्हणलें समजून घे तूं देवाचो मोग करूंक सुरू कर तुका कितेंच उणें जावचें ना काम गी तुजें रीण गी तुजें वजें गी तुजी पिडा गी सगळी येता ना काल पिडा मात गुण केल्या पुरो पळय न्ही तेदा आनी एक दिता तुका आनी एक दिता आनी एक व्हडली दिता धरणी पडायचें म्हणून तशें सामुएल मुखार येताना आनी कोण मेळटा ताका पळया
तेन्ना जेसेन अभिनादाबाक आपयलो दुसऱ्याक मालगड्या उपरांत अभिनादाबाक आपयलो आनी ताका सामुएलाक दाखयलो. सामुएलान म्हळें सरेस्परांत हाका विंसून काडूंक ना. ताकाय विंसून काडूंक ना. दुसरो तिसरो चवथो पांचवो आनी सातवो पर्यंत आमी वाचता. दावी वळ अशें जेसेन दावी वळ अशें जेसेन आपल्या साती पुतांक सामुएलाक दाखयले. साती पुतांक संवसारी रितीन संवसारी समजोन साती पुतांक मालगड्या सातव्या पर्यंत सामुएल मुखार हाडले. पूण सामुएलान जेसेक म्हळें हांच्या मदल्या एकल्याकी सरेस्परान विंसून काडूंक पण ना. नाही की देवान विंसून काडूंक ना म्हणटा सामुएल. आनी त्या दाळा उपरांत सामुएलान जेसेक विचारलें विचारता जेसेक आनी कोणी आसा की साती जाणांक तुवें हाडले आनी कोणी उरला की म्हणटाना जेसे कितें म्हणटा तुजे सक्कट पूत इतलेच. जेसेन जाप दिली सक्तंप्रास ल्हान एकलो आसा. आनी एकलो आसा ल्हान बुडकुलो मणकुलो चिटकुलो मुट्टो कुळ्ळा कुंटा पास्कू आसा निमान एकलो. पूण तो बकऱ्यांक सरयता. ताका धाडला थंय भायर ल्हान भुरगो न्ही वच रे बकऱ्यां पळय शेळ्यां पळय बोकड्यांक आंबड म्हणून धाडला म्हणटाना सामुएलान जेसेक म्हळें ताका आपोवंक धाड. ताका आपोवंक धाड. तो येसर आमी जेवणाक वचचें ना. अनेक कोण आसा तो पळया तो कोण पळया ताका आपोवन हाड तेदो पर्यंत आमी जेवचे ना जेवणा बसचे ना म्हणटाना जेसेन ताका आपोवंक धाडलो आनी तो तामशे कुडीचो सोबीत दोळ्यांचो आनी सुंदर रुपाचो आसलो. सर्वेस्परान म्हणलें पळया सरेस्परान म्हळें उठ ताका अभिषेक कर. ताका अभिषेक कर. हस तो. पळया न्ही देवाचें योजन कितें. देवान 8 जाणां पैकी कोणाक विंसून काडलो. निमान्याक दत्त्याक नेंटोल्याक साबारपोटी अशी आमी चिंतेन हांव भाव भयणीनो धाकट्या मुखार देखून ताणें सांगलें तुमकां हांव त्या 3 दिसांचे रेत्रे गेल्या वेळार खालतो जावन हांव गेलो. मागीर माती धार्मीक भयण म्हणाली फादर तुमी म्हजे वरवीं पयलें हांव देवाचें उतर दिवन आसा. तुमी निरंतरी फाटल्या 17 वर्सांत हांव ह्या कामांत भागीदार रावन आसात. तुमकां देवाचें उतर दिवंक या तुमकां कितें देवाचें योजन म्हळ्यार सांगूंक हांव फावो न्ही म्हणाली. म्हळ्यार ती म्हणटा ती आतां 2004 म्हळ्यार फाटल्या 7 वर्सांत हांव मात्र म्हयन्यांत 3 दीस अशें करना आसा. पण हांवें तें चिंतूंक ना कित्याक देव ताका कोण मोगाची कोण ताका स्विकार करता तांच्या मुखांत उलयता. देखून हांव गेलो कालतो जावन गेलो पळया आनी देवाची योजन सारकें वैगी न्ही म्हणून. आतां तांणी दिल्ली ती मेसेज म्हणटा पळय संदेश तांचे तावन मात्र ताज्या पयलीं म्हाका 6 जाणां दुसऱ्या मागण्याच्या मनशा तावन 30 म्हाका मेसेज संदेश मेळ्ळा. देखून म्हाका जें कितें देवान उगडापें केल्लें परत्यान देवान दुसऱ्या ताच्या मोगाच्या विंसणार परजे मुखांतर म्हाका तेंच कळीत केलां. देखून हांव घट्ट आसा निश्चिंत वैगी आमी मुखार शेत गी हें काम सफळ जायत गी म्हाका थंय चिंतना नात. तें जावनूच आसा तुमी पळोवनच आसात व्हडा संख्यान आनी पयलींच्या वनी चड. तुमी हर एका सोनवार हांगा 200-300 लोकां पळयल्या रे. ह्या दुसऱ्या सोनवारा 450 लोकां पळयल्या रे. हाजे वनी चड सदांय त्या बिगजेचेर कितलो लोक पळयता. त्या रॉफे टीव्हीच्या सगळ्या गोंयांत कितलो लाखांचो लोक पळयता. त्या वेबसायटीच्या सगळ्या संवसाराक कितलो लाखांचो लोक पळयता. आनी त्यो VCD DVD कितल्या घरांनी वाचतात आनी कितल्या जाणांनी त्यो कॉपी करून कितल्या जाणांक दिवन कितले जाण आयकतात. हांव जाणा बरान चलता हें काम कोणाय बरोबर रावंक जावचें ना. कित्याक हें म्हजें येवजन न्ही देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर देवाचें येवजन. आनी तेंच आमी पळयता भाव भयणीनो देवाची खुशी कितें म्हणलें तूं स्विकार करतना कितले कश्ट येवं दीत कितली पिडा शिडा येवं दीत सगळे धर्मीक पडोवन वचून दी. जॉबाक जावं न्हय जॉबाक जाला की ना. ऐका जॉबाच्या बुकांत बुक ऑफ जॉब आमी वाचता. जॉबाच्या बुकांत अवस्वर पयलो वळी 1 ते 3 जॉब चॅप्टर 1 वर्सेस 1 to 3. ऊज गांवांत जॉब नांवाचो एक मनीस आसलो. निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो. देवाक भिवून तो चलतालो आनी वायटाक तो पाठ करतालो. ताका 7 पूत आनी 3 धुवो जल्माल्लीं आमच्या कुटुंबा बरीच. म्हणजे आवय बापायक 10 जाणां भुरगीं दोगां सरल्यांत 8 जाणां. तशें हाका जॉबाकी 7 पूत आनी 3 धुवो 10 जाणां. ताचे कडेन 7,000 बकरे 3,000 करी 500 बैलांची जोतां आनी 500 गाडवां आसलीं. त्या भायर ताचे कडेन जायते साकोर आशिल्ले. अशें तो उदेंतीच्या लोकां मदें भोव वर्थ जावन आसलो. पळया जॉब कोण ताच्या उपरांत कितें जाता 8व्या वळीन तावन ऐका
8व्या वळीन तावन असल्या जॉबाक सक्कड आसल्या जॉबाक कितेंच उणे नासलेल्या जॉबाक सैतान नाश करूंक पळयता. 8व्या वळीन तावन सर्वेस्परान ताका विचारले, म्हज्या सेवका जॉबाक लक्ष दिले. देव सैतानाक विचारता, कितलो प्रामाणीक जोब, कितलो देवा थंय तो निर्दोशी, कितलो देवाक तो मानता. म्हणून देव जोबा विशांत वडवीक उलयतना सैतान कितें चॅलेंज करता ऐका. निर्दोशी आणि प्रामाणिक मनीस तो देवाक तो भियन चलता आणि वायटाक पाठ करता. संवसारान ताचे सारको दुसरो कोणच ना. पळया न्ही, देव आपल्या सेवकाची वडवीक उलयता. जोबाची, जोब म्हजो सेवक, प्रामाणीक सेवक, थलतो सेवक, म्हाका वळखोसो सगळी आस्त बदी ग्रेस काय आसो न्ही, म्हाका पयलो जागो स्थानमान दिवचो म्हजो सेवक, ताजे तसलो दुसरो कोणीच ना म्हणटा. सैतान कितें म्हणटा? सैतानान सर्वेस्पराक म्हळें, जॉब बेस्टोस देवाक भियन चलता. बेस्टोस देवाक भिवन चलता. ताचे भोवती, ताच्या घरदारा भोवती आनी ताच्या सर्वस्वा भोवती तुवें एक वोय घालून तुवें ताका बरें आसलें दिलाय न्ही गे, वोय घाल्याय न्ही गे ताच्या भोवतणी, ताच्या घरदारा भोवतणी. आनी ताणे हाती घेतल्या सर कामांचेर तुवें आशिर्वाद घाल्या. कितें केल्यार तुवें आशिर्वाद घालाय न्ही गे. आशिर्वादा वयर आशिर्वाद ताच्या देवला न्ही गे. बेश्टें तो येता गे तुका, बेश्टें तो तुका वळखता गे, बेश्टें तो तुका सन्मान करता गे, प्रणाम करता गे, आराधन करता गे. म्हणून सैतान देवाक चॅलेंज करता. आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत बरोवन गेल्यात. पूण आतां तुजो हात विस्तारून ताचे कडेन आसा तें सगळें आपड आनी तो तुझ्या तोंडार तुका शिराप घालतलो. देवाचे योजन स्वीकार केल्ल्या जॉबाचेर आशिर्वाद पडलो पळोवन सैतान एक चॅलेंज करता देवा. ताचेर कितले आशिर्वाद आसा सगळें खाड, सगळें खाड. आनी पळय तुका कशें शिराप घालता, तुका कशें तो पयस करता पळय म्हणून सैतान देवाक चॅलेंज करता. आनी देव तें जावंक सोडटा. भाव भयणीनो, देव तें जावंक सोडटा. कितें करता देव ऐका. सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें, ताचे कडेन आसा तें सगळें तुज्या अधीन आसा. जॉबा कडेन कितें सगळें आसा, सगळें तुजे स्वाधीन आसा. पूण ताका मात्र हात लायनाका. ताजो जीव मात्र तूं आपड नाका. तुका कितें करूंक आसा कर ताका, ताजो जीव आपडी नाका. म्हणून सैतानाक परवानगी दिता देव. आनी सैतान कितें करता, पयलें तुमी जाणात गे पयलें कितें जाता, हांव सांगता तुमकां. पयलें 14व्या वळींत बैलांक जोताक बांदिल्लें आनी गाडवां आनी ताचे बगलेक सरतालीं. तेन्ना सभे आनी ताचे दाड घाली आनी ते तांकां व्हरून गेले. तांणी सेवकांक तलवारीन जिशी मारले आनी हांव एकलो मात्र खबर दिवंक वाचून उरलो म्हणून तो धांवन येता जॉबा सरशी. जॉबाच्या सेवकांक सक्कड नासकन उडयतात. आनी तो उलोवन आसतना आनी एकलो येता. आकाशांत हांव देवाचो उजो सकला पडलो आनी ताणें बोकऱ्यांक आनी ताच्या गवळ्यांक लासून उडयलें. हांव एकलो मात्र ही खबर दिवंक आयलो म्हणटा. सगळे बोकरे नास जातात. परतून ही खबर जातना तो आनीक उलोवन आसतना आनी एकलो आयलो. ताणें म्हळें, कालदेई 3 दळांनी आयले आनी तांणी करी स्वाधीन करून व्हेली. तांच्या राखण्यांक तांणी तलवारीन जिशी मारलें. हांव एकलो मात उरलो म्हणटा. म्हळ्यार सैतान कितें करता, तें चॅलेंज घेता आनी ताचे आसले आस्त बदीक सगळे नास करून उडयता. मात्र न्ही, मुखार मुखार येतना ताच्या 7 पुतांकी नाश करता, दुवांकी नाश करता. आनी निमाणे दुसऱ्या अवस्वरांत आमी पळयता. दुसऱ्या अवस्वरांत आनी ताचेर एक कठीण पिडा येता. ताच्या आंगार, कोणाच्या जॉबाच्या आंगार कुडीर कितें पडटा. 7व्या वळीन तावन जॉबाच्या सगळे कुडीचेर पांयाच्या तळव्यांत तावन माथ्याच्या तळवे पर्यंत केसोळ्यो जायश्यो केल्यो. जॉबान आपल्या आंग करपूंक एक कैले कुटको घेतलो आनी तो वचून गोबरान बसलो. तेन्ना ताच्या बायलेन ताका म्हळें, तूं तुज्या प्रामाणीकपणान आनी कितें रावताय, देवाचे शिराप घाल आनी मोर म्हणटा बायल. ऐकलें गे तुमी? बायल देवाच्या पक्षान ना, पूण जोब देवाच्या पक्षान आसा. पूण जोब कितें म्हणटा, जोब कितें म्हणटा, पूण ताणें तिका म्हळें, जोबान बायलेक म्हळें, तूं एक मूर्ख स्त्री भाशेन उलयता. तूं एक मूर्ख स्त्री भाशेन उलयताय. आमी देवा कडचें सूख स्वीकार करता, तर दूख कित्याक स्वीकार करूंक नजो. ऐकलें गे तुमी? देवालागचें सूख आमी स्वीकार करता, तर देवालागचें दूख या कश्ट आमी कित्याक स्वीकार करूंक नजो. कोणे म्हळें? कोणे म्हळें? निदानाकार कोणे म्हळें? तरी सुख येताना मात्र देव देव असा म्हणतात, दुःख येताना मेला म्हणतात न्ही. नाव वाटते खेळगाडी फुटबॉल प्लेयर, ताचें नांव हांव विसरालो.
तो जायत्या मॅचांनी खेळांनी खेळून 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 संवसारान नांव जोडुल्लें ताणें. एल्विस प्लेचर कितें नांव आसा ताजें. आनी निमाणे घडये ताका कॅन्सर पिडा आयली. कॅन्सर पिडा आयिल्ल्या वेळार ताका मेळोंक आयिल्लो एकलो भाव अशें म्हणलो सुरसुरोन बिरमो चिंतून, तुका येवंक नुजो आसलें, तुका ही पिडा येवंक नुजो आसली, तुवें ह्या पिडेंत पडोवन वळवळून नुजो आसलें, देवान तुका ही पिडा कित्याक धाडली म्हणून ताजो इश्ट ताजे कडेन उलोवन अशें उलयतना त्या भावान दिल्ली जाप, देवान म्हाका ही पिडा कित्याक दिल्ली म्हणून तूं आज विचारताय. त्या दीस पयल्या स्थानार सगळ्या संवसारांत पयलें स्थान काणयोन उबो आसतना तेंच सवाल तुवें कित्याक विचारूंक नाय. इतल्या मिल्या मिल्या गटल्या लोकां पैकी म्हाका कित्याक देवान उंच स्थानार बसयलें म्हूण कित्याक तुवें विचारूंक नाय म्हणालो. अर्थ कितें? अर्थ कितें? तरी पयलें स्थान मान मेळटाना देवान तुका तें फावो केल्ल्या वेळार आमी देवाक वळखता न्ही, सुम्या तुवें दिलाय. तरी ह्या पिढेंत तो देवाक वळखलो, देवाक तो दुसोंक ना. देखून भाव भयणीनो, म्हज्या सेवेंत म्हज्या दैवीक मिसामांत हांव हर एक घडी तें साव बगोवन आसा. एका घडये तरी हांवें देवाक हांव सुसरोंक ना, ह्या देवाक हांव पुरपुरोंक ना. आनी पुरपुरसो ना भियेनाकात. कित्याक केलें? इतली सेवा केल्या, इतल्या घंटे घंटे लेखान हांवें देवाचें उतर परगट केलां, सगळ्या संवसार इतल्या राष्ट्रांनी वचून परगट केलां. येदोळ तूं ह्या 17 वर्सांनी हजारां वयर रितीऱ्यो देवन लाखां लाखांच्या लोकांक तुजे सची हाडलां, कित्याक जावंक सोडलें म्हणून हांवें विचारूंक ना. कित्याक म्हळ्यार येदोळ इतल्यांक जाल्यार आनीक 100 वांट्यांनी चड लोकांक देवाचें उतर प्राप्त करूंक तो म्हाका फाव करतलो, भियेनाकात. तितलो भरोसो पाती आनी भावार्थ विश्वास म्हाका आसा. कित्याक देवाने जावंक सोडला. हांव कोणाचेर भरोसो नासा, कोणाचेर पातयो नासा. एनसेमीस हांव आयलें जेरेमियाक. आमी वाचता जेरेमियाच्या बुकांत पयलो अवस्वर 17 तावन 19 वळ पर्यंत. जेरेमिया चॅप्टर 1 and verse. जेरेमियाच्या बुकांत अवस्वर 1 वळ 17 तावन 19 एक घडी ऐका. जेरेमिया चॅप्टर 1 verse 17 to 19. पूण तूं तुजें कामार बांद, उठ आनी हांव फरमायता तें सगळें तांकां सांग. पळया न्ही, जेरेमिया कुशीन आतली, तो ताच्या कुशीन वचोंक ना. देव ताका विंचता आनी म्हणटा, उठ उठ आनी तुजें खांबार बांद आनी हांव फरमायता तें सगळें तांकां सांग. आनी तांचे मुखार कांपा नाका, तांचे मुखार कांपा नाका. नातर हांव तुका तांचे मुखार कांपसो. तूं भियान तांचे मुखार कांपशी जाल्यार हांव तुका कांपाशें करतलो. आनी तुवें सगळ्या देशा विरोध, तुवें सगळ्या देशा विरोध, जुदाच्या राया आनी तुवें जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरोध, आनी ताच्या याजकांनी लोकां विरोध रावचे खातीर सगळ्या विरोध कोणाकी सोडून दिवंक ना. देवाच्या पक्षेन तूं आसाय, देवान तुका विंचून काडला. तांच्या खातीर सगळ्या विरोध, याजकां विरोध, देशा विरोध, राया विरोध, फुडाऱ्या विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक घट्ट शहर आनी कसलें घट्ट शहर? तुका एक घट्ट शहर हांव करता आनी एक लोंकडाचो खांबो, तुका हांव एक लोंकडाचो खांबो करता आनी एक काश्याची वणत करता, एक हांव काश्याची वणत करता आनी ती सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं. कोणी तुजे विरोध झुजतलीं जाल्यार पूण केदींच तुजे जैत वचची नात. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा. तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा. कोणी जैत जोडूंक शकची ना. तूं देवाच्या पक्षान आसाय, देवाच्या योजनान तूं भरती जालाय, कोणी तुजेर जैत जोडूंक शकची ना. तुजें योजन नासता, भियेनाकात. तुजें योजन चड काळ उरना. खंयचें योजन आसूं दी बुडता. कितले जाणां बुडोवनात. फायनान्सान बुडल्यांत, आनी खंयच्यात रियल एस्टेटान बुडल्यांत, आनी खंय दुकानां घालून बुडल्यांत, आनी खंयचे खंयचे बिझनेस सुरू करून बुडल्यांत. पण देवाच्या योजनांत कोण आयल्यान ती बुडानात. देव चलवत आहे, देवाक चलोवणी आसाय. सांगा, देवाक कोणी चलोवंक शकताय? आनी जर तर देव तुज्या पक्षान आसा, तुका कोणी चलवता ते. पण आता गरजेचें कालें, देव तुज्या पक्षान आसा म्हणून न्ही, तूं देवाच्या पक्षान आसाय की म्हणलें गरजेचें. अमेरिकांत अब्राहम लिंकन थंयचो अध्यक्ष जावन आसतना सिव्हिल वॉर, आंतर्गीक झूज सुरू जावन आसलें. आनी त्या दळा
अब्राहम लिंकन तिके कंतीस जाऊन असलो आता आपल्या कशें सगळे आमच्या भारतांत चाळावळी सुरू जाल्या आणि सरकार चिंतिस्त जाला म्हळ्यार कंतिश्ट जाला तुम्ही पळयतात न्ही तशें अमेरिकान जाल्ल्या वेळार अध्यक्ष अब्राहम लिंकन कंतीस जावन आसल्या वेळार देवबिरान तिची एकली देवोत स्त्री ताचे सशी येता आनी म्हणटा अध्यक्षा तूं भिये नाका ह्या झुजांत तूं जिखताय कित्याक देव तुज्या पक्षांत आसा म्हणाली ती ह्या झुजांत तूं जिखताय देवबिरान तुजो मनीस तूं सादो बळो कालतो मनीस तूं देखून ह्या झुजांत अंतर्गीत झुजांत तुज्या अध्यक्षपणाकाल तूं जिखताय कित्याक देव तुज्या पक्षांत आसा म्हणाली ती ताका देवबिरान तुजो अब्राहम लिंकन कितें म्हणालो जाणान गे तो म्हणालो त्या देव स्त्रियेक बाये हांव देव म्हज्या पक्षान आसा या ना म्हणलें गरजेचें न्हय बाये म्हणालो हांव देवाच्या पक्षांत आसा म्हणलें चड गरजेचें म्हणालो तो देव म्हज्या पक्षांत आसा या ना तें चड गरजेचें न्हय हांव देवाच्या पक्षांत आसांगी म्हणलें चड गरजेचें समजालें गी तूं देवाच्या पक्षांत आसाय गी म्हणलें चड गरजेचें तूं उजवाडांत आसाय गी म्हणलें चड गरजेचें तूं नितींत आसाय गी सतांत आसाय गी म्हणलें चड गरजेचें तूं ताच्या पंगडांत आसाय गी हाच्या पंगडांत आसाय गी म्हणलें गरजेचें न्हय आनी त्या दाळा जेरेमियाक देवान कितें दिलें धैर्य दिलें ताका आणि देवाच्या पक्षांत असलो दानियल आणि ताचे सांगात आमी वाचता दानियलाच्या बुकांत 3रा वस्वार आणि 12व्या वळींत डॅनियल चॅप्टर 3 12व्या वळींत दानियलाच्या बुकांत डॅनियल चॅप्टर 3 वर्सेस 12 to 14 जेन्ना राय नेबुकादनेझार कितें करता एका व्हडल्या मुर्तीक तो उबारता सगळ्यांनी नमस्कार करीचे म्हणून हुकूम दिता पण खऱ्यान इजा देवा वळखलो दानियल आणि ताचे सांगाती नमस्कार करूंक तयार नात ऐका तुवें बॅबिलोनाच्या प्रांतांत कारभारी नेमलेले थोडे जुदेव म्हणजे शद्रक मेशक आणि अबेदनेगो आसात राया हे मनीस तुजी पर्वा करिना राय तुम्ही म्हणटात खालतेपण न्ही तुम्ही म्हणटात ओबिडियन्स न्ही आता ऐक त्या दाळचो राय नेबुकादनेझार आणि तो कितें करता म्हाका समर्पित जाया म्हणटा म्हज्या मुर्त्येक नमस्कार करा म्हणटा हांवें उबारलेल्या मुर्त्येक देव म्हणून स्वीकार करा म्हणटा दानियेलीक ताच्या सांगत आसलेल्या शद्रक मेशक आनी अबेदनेगोक ते तुझ्या देवांची सेवा करिनात आणि तुवें उबारलेले भांगराचे मूर्तीचे आराधन करिनात ते करिनात म्हणटात आता कितें म्हणटात तुम्ही दानियल आनी ताचे सांगत आसले ह्या रायन सांगल्या बरी करिनात राय नेंगी करीचे की नाका करिनात नेबुकादनेझर एकदम रगान पेटलो शद्रक मेशक आणि अबेदनेगो हांकां हाडूंक ताणें आज्ञा दिली कळ्ळें न्ही हांवें सांगलें आयकनात तांकां मुखार आडयलें त्या गायकी आडयलें आनी तांकां तक्षण राया मुखार हाडलें नेबुकादनेझरान तांकां म्हळें शद्रक मेशक अबेदनेगो तुम्ही म्हज्या देवांची सेवा करिनात आणि हांवें उबारलेले भांगराचे मुर्तीचे आराधन करिनात तें खरें आतां तुतुरेसो पिर्लुकेसो किन्नरेसो सारंगेसो बिनयांचो सनियेचो आणि इतर सगळ्या वाजंत्राचो आवाज आयकत येल्यात तेन्ना धरणीर सरपडून हांवें सगळें आयकतना तुमी धरणीर सरपडून हांवें उबारलेले मुर्तीचे मुर्तीचो आराधन करूंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा पण तुमी तिचे आराधन करिनात त्या मुर्तीचें आराधन करिनात जाल्यार तक्षण तुमकां जळते उज्याच्या आगत्यांत उडयतले कळ्ळें न्ही जालें न्ही केलें न्ही ताणें आराधन रायन फरमायलें म्हण केलें न्ही ना तांकां उज्याच्या आगत्यान घालें वयमू उज्याच्या आगत्यान घालें त्या दाळ 17व्या वळींत दानियल आनी ताचे सेवा कितें ताचे सांगत आसले ताचे इश्ट कितें म्हणटात ऐका आमी सेवा करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आगत्यांतले आनी तुज्या हातांतले आमकां निवारूंक शकता जाल्यार राया तो आमकां निवारू आनी पूण तो निवारिना जायत जाल्यार राया हे तूं जाणाचा आमी तुज्या देवाची सेवा करचे नाव आणि तुवें उबारलेले ते मूर्तीचे आराधन करचे नाव कोणाच्या पक्षान आसलो दानियल आनी ताचे सांगाती
कोणाच्या योजनान ते भरती झाले संसाराच्या गी रायाच्या गी पदवेदाराच्या गी हंकारी मनशाच्या गी या देवाच्या देखील भाव बहिणीनं भिवकऱ्या जायना का ते भिवकऱ्या झाले तर नाही शेवटातात नाचतात चलवातात पुस्तकातावरून शिकिया पवित्र पुस्तकातावरूनच आम्ही शिकिया धैर्याधिक जाऊया आणि देवाच्या हातात आम्ही पडया तसेच देवाची कुशी जण जाल्ल्या उपरांत देवातून पयस दवरलो आनी एकलो आसा जॉनाच्या बुकांत आमी आयकता अवस्वर 1 वळ 1-4 ऐका जॉनास प्रवाद्याक देवान निनेवेक धाडलो भिवकुरो तुमचे बरी थोड्या बरी तुमचे बरी भिवकुरो निनेवेक याच्या बदला तार्सिसाक येता तो ऐका जॉनास प्रवाद्याच्या बुकांत अवस्वर 1 वळ 1-4 जॉना चॅप्टर 1 वर्सेस 1-4 सरस्वतीचे उतार अमिताईच्या पुताक जॉनाक पावले उठ आणि निनेवेक त्या व्हडल्या शहराक वच आणि ताच्या निवासांच्या कोटेपणाची खबर म्हजीशी पावल्या म्हणून तांकां प्रगट कर जोना भायर सरलो पूण सर्वेस्परा मुकलो पळून वेचे खातीर मुकलो पळून वेचे खातीर तार्शिसाची वाट धरूंक ताणें पळ्या सुकोवन येता देवाच्या योजनान भरती जावंक ताका नाका तार्शिसाक वेता आनी त्या दाळा तो जाफाक देवून गेलो आणि थंय ताका तार्शिशाक वेचे एक तारू मेळ्ळें पळ्या जॉप्पा म्हणल्या कडेन वेता आनी तार्शिशाक वेचेन ते तारून धरता तो नेनेवेकेच्या बदलाक तो तार्शिसाक वेता देवा तावन पयस वेता पळून वेता आनी सर्वेस्परा मुकलो पळून वेचे खातीर आपले पैसे फारीक करून तांचे बराबर तार्शिशाक वचूंक तो तारवार सडलो तसले योजन घाल तो तार्शिसा वचूंक येताना कितें जाता म्हणल्यार तुमी जनांत वय दर्यांत व्हडलें वादाल उठता वय की न्ही कोणी तरी हांगा देवा विरोध गेल्लो आसा म्हणल्यार तारवट्यांक कळटा आनी सोडटी घालतना ती सोडटी कोणाचेर पडटा कोणाचेर जॉनाचेर पडटा वय जॉनाचेर पडिल्ल्या वेळार ते दाळा तांकां कळटा आका तारवाचेर दवरल्या सकट बुडोवन नासतात तेदा जॉनान कितें म्हणटा दर्यो उसांबळ जाताना ओट तुफान येताना जॉना कितें म्हणटा 11व्या वळेंत ऐका 11व्या वळेंत तावन ऐका तेदना ताणी म्हळें दर्यो आमचे बसत थंड जावचे खातीर आमी तुका कितें करचें ओ दर्यो इतलो उसांबळ जाला वो थंड जावचे खातीर आमी तुका कितें करीचे कित्याक दर्यो चड आनी चड उसांबळ जातालो ताणे जाप दिली जॉना जाप दिता म्हाका धरा आनी दर्यांत उडया आनी तशेंच ताका दर्यांत उडयतात वय दर्यांत उडयतात आनी दर्यांत बुडटाना देव कितें करतात दुसऱ्या वस्वरान पयल्या वळेंत सरस्पोर्देक एक व्हडलो मासो धाडटा ऐका दुसऱ्या वळेंत पयली वळ सर्वेस्परान एक व्हड मासो धाडलो आनी त्या माश्यान जॉनाक गिळलो जॉना 3 दीस आनी 3 राती त्या माश्याच्या पोटान उरलो माशेच्या पोटान थावन जॉनान सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना करून म्हळें म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिलो देवा ताण पयस गेल्या रे ताच्या आकांताच्या वेळार देवाक ताणें उलो मारलेल्या वेळार देव ताच्या तारणाक येता आनी ताका त्या माश्या मुखांत व्हरून त्या नेनेवेच्या तडीर दर्या तडीर ताका वंकयता देखून भाव बहिणीन पळया न्ही जेन्ना तूं आनी हांव देवाचें योजन तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जावन आमी पयस वेता तेजा संकश्टाक संपडटा जायते कश्ट येतले आमकां आनी तेजा कळटलें वय म्हाका तें करून सांगलें पूण हांव भियान करिनासतना रावलो लिपोवन रावलो हांव ते रितीर करून गेल्ली ती धर्म भयणी तशेंच म्हणाली तिका आपोवणें आयिल्लें 1984 1984 तिका देव बाप देवाचो पवित्रत्म प्रेरकत्म तिचे लागीं उलोवन तिका एक मिसावन दिल्लें पूण त्या दाळ ती ल्हान प्रेयर म्हणून आनी तिचे तरणाट प्रेयर आसून भियान तांकां भियान 1984 इस्वेतावन 2004 इस्वी पर्यंत 20 वर्सां ती देवातावन पयस रावली आनी कंडिशन घालें काय तिणें हांव रिटायर्ड जाल्ल्या उपरांत तुजी सेवा करता म्हणून ओगडायलें 20 वर्सां ती कृपा 20 वर्सां देवाच्या पवित्रत्म्याचे प्रेरण ह्या कृपा तिने बांधून दवरली तुमकां कितले बटे आपोवणे आयिल्ल्या वेळार आमी म्हळा न्ही आतां न्ही रिटायर्ड जाल्ल्या उपरांत आतां न्ही गोमेल्ल्या उपरांत आतां न्ही बायल तिके वचोन दी खंय म्हणी परगांवांत वचून काम म्हणी कर त्या दाळा न्ही आज आमच्या सांगाता कोणी ह्या मागण्या मेळटा ती सोदल्यारय मेळनात
आमच्या सांगाता म्हणून मागोंक निरंतर मागण्या करून कोणी आसात म्हळ्यार कोणी मुखार येणार. कित्याक देवाच्या योजनांत आमकां भरती जावंक नाका. मरी एके कुशी नातली भाव भयणीनो. नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता मरी एके कुशी नातली. पण जेन्ना देवाचें योजन तिका कळीत जाता ती कितें म्हणटा लुकाचो वांजेल अवस्वर 1:38 लूक चॅप्टर 1 and verse 38. जेन्ना देवाचें योजन तिका नाका जाल्लें जाल्यार तिका ती कुशी नातली जाल्यार जेन्ना गब्रिएला मुखांतर आंजा मुखांतर बडव्या मुखांतर देवाचें योजन देवाची कुशी तिका कळीत जाता ती कितें म्हणटा ऐका. तेद्वा मरियन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. पळय न्ही ती देवाची खुशी स्वीकार करता. देखून देवाचे योजन तिचे मुखांतर संवसाराक उगडापेन जाता. कुर्सार उमकार दिल्या जेजू की ते कश्ट आटेविटे सोसूंक कस जातले. आनी त्या वेळार मी वाचता मातेवाच्या वांजलांत 20 आणि 16 वस्वर 50 आणि दुसऱ्या वळीन तावन 50 आणि 34 वळ कितें म्हणटा ऐका. मातेवाचो वांजल अवस्वर 26 verse 54 to 56. मातेवाचो वांजल अवस्वर 20 आणि 6 तवळ जेजून ताका सांगलें 50 आणि दुसऱ्या वळीन तावन जेजून ताका सांगलें तुजी तलवार पोत्यान घाल. तुजी तलवार पोत्यान घाल. जे कोण तलवार घेतात ते तलवारी नास जातले. तलवारीन नास जातले. आनी म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 फौजी प्रास चड देवदूत म्हजे कुमकेक आतांच धाडचो ना म्हूण तुमी चिंतात. तूं चिंताय मुखार. पूण तशें केल्यार घडूंक जायच म्हण पवित्र पुस्तकी बरयलां तें पूर्ण जावचें कशें. पळया न्ही देवाची खुशी पूर्ण जायत तर घडोवंक आसचें तें घडा जाय जाल्यार भाव भयणीनो आमी ते स्वीकार करीत जाय. कश्टांचें जेजूक ते स्वीकार करून कस जाले जाल्यार तो कितें म्हणटा 39 मॅथ्यू 26 verse 39 वास. म्हळ्यार मातेवाच्या वांजलांत 20 आणि 16 वस्वार 30 आणि 9 वळींत 30 आणि 9 वळ. आनी चिक्के फुडें वचून तो धरणीक सरपडलो आनी मागणें करी लागलो. कितें मागणें करता तो. म्हज्या बापा साध्य जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट पयस सरून दी. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय बगार तुका जाय तशें जावं. पळया भाव भयणीनो देवाच्या कुशी कालती मान घालची म्हळ्यार अशी कश्ट आयिल्ल्या वेळार सोम्या तुजी कुशी वयतर हे कश्ट परिहार कर. सोम्या तुजी खुशी वयतर ही पिडाक गुण कर. सोम्या तुजी खुशी वयतर वय म्हाका ही विजा पावो कर. सोम्या तुजी खुशी वयतर अशें मागोवंक आमकां नाका. आमी डिमांडच करता ना म्हजी खुशी तुजी न्हय जाल्यार म्हजी खुशी जायना भाव भयणीनो. तसले योजनांत आमी चलवता. देखूनच आमी वाचता जेरेमियासाच्या बुकांत अवस्वर 20 आणि 9 11 तावन 14 वळ पर्यंत. जेरेमियासाच्या बुकांत अवस्वर 29 वळ 11 तावन 14 पर्यंत हर एकल्या खातीर देवान एक बरें योजन केलां म्हणटा देवाचें उतर. तुज्या खातीर म्हज्या खातीर हांगा आसल्या हर एकल्या खातीर कोणाकच सोडी नासतना पूण तें योजन कितें म्हणल्यार आमी विचारूंक जाय. ताचे सशी वचून आमी जाणा जावंक जाय. सभार फुडें आमी मागण्यांत ताच्या पांयां तळा वचून आमी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तें समजूंक जाय कितें तें योजन हर एकल्या खातीर हांगा आसल्या कोणाकच सोडी नासतना तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर ताणें एक योजन केलां. कितें तें योजन. वय तुमचे बसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. पळया हर एकल्या खातीर म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हणलें हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पसत न्हय तुमचे केस्ते पसत केल्ले येवजण्यो. तुमचे हिता पसत तुमच्या बऱ्यापणा पसत बरो पुडार बरें जिवीत तुमकां दिवच्या खातीर देवान केल्ले योजने म्हणटा. आनी बरवशान भरलेलो फुडार बरवशान देवाचेर बरोस. हांवें सांगलें न्ही की आज कश्ट जाल्यार फाल्यां आमकां खंडीत सूख. आज काळोख जाल्यार फाल्यां उजवाड. आज आमकां धरणी शेवटयल्यार फाल्यां आमकां सिंहासनाचेर बसयता. 2-3 दिसां पयलेंच एका भयणीची म्हाका बुजोवणेची उतरां. फादर तुमकां आनीक चड आनी चड वयर देव उंच उबारतलो भिये नाकात म्हणून. हांवें जालें तें ताजें काम म्हजें काम ताका उंच उबारचें म्हळें. हांवें म्हजें काम देवाक उंच उबारचें. म्हजें काम तो म्हाका केदाळा वयर व्हरता केदाळा म्हाका सिंहासनाचेर बसत आमी पळोवचें काम न्हय. कित्याक जेन्ना हांव ताका उंच उबारता ताजी बसवणी आसा तो आमकां ताच्या महिमेन भागीदार करता. देखून बरवशान भरलेलो तो पुडार. आनी
बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर तुमकां दिवचे खातीर दिल्ल्यो केल्ल्यो येवजण्यो पळया निंगे देखून साबारपणी भाव भयणी आमी संवसारीक सीद आवश्यक पळयता संवसारा पळयता ओ तो बरो जाला हांवें बरें जायचे ताका कार आयला म्हाकाय कार येजे ताणें बंगलो बांदला हांवें बांदिचे ताणें एक दुकान घाला हांवें घालीचे तो तें कोणटा देखून हांवें कोंडीचे आमी सीदा पळयता वयर पळयना ताजे वनी वर्तें तुका आनी म्हाका करूंक आमकां देवान विसला जाणान गे तुमी साबारपटी आमी हे चिंतेन आमी आयकना आज जर तर यत्त दृश्टीन हांव गेल्लो भावा भयणीनो असंत चिंतून हांव गेल्लो हांव खंयच्या एका हातूंत कोणाचे अपॉइंटमेंट कान येवन खंयच्या एका इगर्जेन 4 मांड्याकान येवन बसतो आसलो ह्या एका टिचरीक पळय 40 जाणां भुरगीं आसात ते शिकोवंक दीस सकाळ दोसान म्हणसर या कोणा खंयच्या धर्म भयणीक पळय सकाळ दोसांनी तें करनासता ताजें येवजण कितें म्हाका म्हजे खातीर हें गरजेचें देखून सो इसायाच्या बुकांत देव आमकां सांगता इसाया चॅप्टर 55 वर्स 8 and 9 8 आनी 9 वळींत इसायाच्या बुकांत 50 आनी 5 वसर 8 आनी 9 वळ देवाचें उतार कितें म्हणटा आयका म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय देव म्हणटा न्ही म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पर ऐकलें आमी आमचो वाटो धरून वता आमी आमचेंच योजन घालनात आमी आमचेंच प्रोग्राम कार्यक्रम आमी मांडून हाडटा पूण जेजू म्हणटा म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय आनी जितले मळ पृथ्वेतान वयर आसा जितले मोळाब पृथ्वेतान वयर आसा तितल्यो म्हजो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसा पळयान गी ऊंच पळया आमी ल्हानशें पळोवन हांगात तुमकां एक हांव दाखलो दिता सुमार जाली आतां एक 12 वर्सां पयलींची गजाल 1999 12 वर्सां पयले हांव राती ट्रेनार पैनकर न्हय एका इस्कालांत रेती दिवंक वता एक आनी म्हज्या सांगात 4 जाणां आसलीं भाऊ भयणी अशें येताना सकट बऱ्या न्हीद येता आसतना कितपटी म्हाका उठयले कोणे उठयले म्हाका गुर्तना कोणे उठयले म्हाका एकतपटी जाग येयलें आवाजान न्हय या हालोवन न्हय एकतपटी म्हाका हालोवन उठयलें आनी म्हाका एक ताळो असो आयकलो आनी तो ताळो कितें म्हणालो जेरी आतां तूं तें कितें करताय तें म्हाका पावना आतां तूं कितें करनासाय तितलें केल्यार म्हाका पावना तुवें म्हज्या महिमे खातीर आनी कितें जायतें करूंक आसा म्हणालो तेन्ना हांव चिंतूंक पडलो हांव तेन्ना इस्कालांनी कॉलेजींनी खंय आपयलां थंयसर वचून रेती दितलो आनी हांव संतोश पावतलो ओ म्हाका एक देवाचें उतार दिवंक फावो केलां थोड्या कॉलेजींनी थोड्या इस्कालांनी पूण देव तितल्यारच संतुश्ट नातलो तेन्ना मागीर म्हाका उगडापेन जालें तुवें म्हजे खातीर बेगीनच म्हजें उतार केवळ अशें संस्थांनी मात्र न्ही म्हजें उतार बेगीनच तुवें संवसारार प्रगट करूंक आसा तें कशें तूं करतलो म्हणलें तूं चिंतून पळय म्हणून आनी तशें येता येतना मागीर थंय दुसरें रिट्रीट सेंटर उबारूंक प्रेरण मेळ्ळें आनी तशें करता करतना जुबलेवाच्या वर्सा परतून मागण्यांत आसतना हांगासर आमच्या मंगळुरांत 3रे रेती मंदीर उक्तें करून म्हाका प्रेरण मेळ्ळें आनी हें करनासतनाय असल्यो अभिवृद्धी जावन आसतनाय तुम्ही जाणात ह्या रेतीर मंदिरांत काली रेतीर मात्र न्हय आमी भायर वचून रेतीर दितले हांव टीव्हीचेर आमी मिसा आनी दिवंक सुरू केलें मात्र न्ही क्रमेन टीव्हीचेर डिवायन मिडियाचेर आमी आमचें कार्य दिवंक सुरू केलें देवाचें उतार दिवंक सुरू केलें जाल्यार हांव चिंतलो देव आनीक संतुश्ट ना देखून देव जेजून म्हाका कंप्लिटली भायर काडना आतां आनीकी व्हडा मापान म्हणल्या बरे आनीकी चड विस्तारून म्हणल्या बरे ताचे उतार प्रगट करूंक आमकां फावो केला तुमी पळोवन आसात सोनवाराचे रेतीर शुक्राराचे मागणे ते बरोवन ओमतात लोक मात्र त्या बिग जेचेर त्या रॉफे टीव्हीचेर सगळ्या वेबसायटीचेर हें पावना म्हणा देवान हें पावना तुवें सगळ्या संवसारार म्हजे उतार प्रगट करूंक आसा आनीक उर्बेन उमेदीन ते प्रगट जायचे जाल्यार आनीक तुवें धैर्य घेवंक आसा आनी व्हडा संख्यान सगळ्या संवसाराच्या सर लोकांक तें प्राप्त जायचे देखून आमी ल्हान चिंतनाकान येवन आमी इतलें केल्यार पावना गे आमी केल्ले इतलें 10 जाण मेळोन करतात गे आमी केल्ले इतलें हे सकट मेळोन करतात गे म्हणल्यार चिंता पावना भाव भयणीनो तसलें चिंता आमी दवरून नजो हांवें आनीकी चड आनी चड देवाक महिमा हाडचें तसलें कामां आनीकी चड आनी चड कशें जेजू मनशा रुपार येवन सगळ्या संवसाराक तो ताराक म्हळ्यार सोडवंदार जालो देखून आमी काल एका ल्हानशा जाग्यार ल्हानशा एका पंगडाक न्ही सगळ्या संवसारार देवाच्या महिमे खातीर वावरूंक देव आमकां ताच्या योजनांत आमकां कितें बसयता आमच्या त्या योजनांत आमकां तो हाडटा हें समजून घेवया आनीकी चड आनी चड आमी उर्बेवन जावया आमी वचता धर्मदूताच्या कृत्यांत आवस्वर 5 धर्मदूताची कृत्यां आवस्वर 5 आनी
30 आणि 8व्या वळींतावन या 30 आणि 7व्या वळींतावन ऐका Acts chapter 5 verse 37 and 38 कितें म्हणटा देवाचे उतार. हे काम देवाचें वय जाल्यार कोणा वरवीं रावूंक जायना. कालच म्हजो कजिन भाव म्हजे सरचे आयल्या वेळार तो म्हणालो ताणें एक जाप दिल्ली की एका याजकान ताका म्हजे विशयांत सवाल केल्ल्या वेळार ताणें त्या याजकाक 2 वर्सां पयलीं दिल्ली जाप. तो भाव हांगा आमचे मदें आसा म्हजो कजिन भाव. ताणें दिल्ली ती जाप त्या याजकाक हें काम पदजेरीन करचें काम देवाचें काम वय जाल्यार कोणा वरवीं तें रावंक जावचें ना. पूण तें ताजेंत काम वय जाल्यार बेगीन तें पडटलें म्हणून त्या दाळा जाप दिली. तीच जाप आपोस्तलाच्या कृत्यांत जेन्ना आपोस्तल उर्बेन भरोवन देवाचे उतार प्रगट करनासले आनी त्या दाळा गमालिएलान कितें जाप दिली हे घडी ऐका. धर्मताची कृत्यां वस्वर 5 ओळ 30 आणि 7 ऐका. उपरांत जेन्ना गणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गालिलियागार उठलो. ताणें जायत्या जाणांक आपल्या फाटल्यान ओडलें. ताकाय जिवीश मारलो आनी ताचे पाटलावदारी दिक्कापाल जाले. ताका जिवीश मारलो ताचे पाटलावदार दिक्कापाल जाले. आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक गमालिएल म्हणटा हांव तुमकां सांगूंक सोदतां ते हे ह्या मनशांत हांव अलग रावा. देवाचे उतार प्रगट करतल्या ह्या मनशांत हांव तुमी अलग रावा आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा. तांकां तांचे इतल्याक तुमी सोडा. कित्याक ही येवजण हे येवजण वा हें काम मनशांचें न्हय. मनशाचें वय जाल्यार मनशांचें वय जाल्यार तें भोंगोन वेतलें नासन वेतलें. पूण तें देवाचें वय जाल्यार पूण तें काम देवाचें वय जाल्यार तें नाश करूंक तुमचे नेमती जावचें ना. नाश करूंक तुमचे नेमती जावचें ना. देवाच्या योजनांत आमी भागीदार जाल्या तर तें योजन कोणाय वरवीं नाश करूंक जावचें ना. खंयच्याय सक्ते वरवीं नाश करूंक जावचें ना. देखून भाव भयणीनो आज हांव तुमकां उलो दितां हांव आनी तूं आमी हांगासर आसले आमी देवाची खुशी कितें म्हणलें समजून घेवया. न्ही निमाणे मेल्ल्या वेळार म्हणचे नाका तुजी खुशी जाव तुजी खुशी. मरणाच्या मिसा सकट म्हणटा तुजी खुशी म्हणून. जिवंत आसतना सोम्या कश्ट येतना तुजी खुशी, पिडा येतना तुजी खुशी, सलवताना धरणी शेवटता तुजी खुशी, अपमान जाताना तुजी खुशी. हे निमाणे मरणा वेळार ताका येलोय न्ही सोम्या जावं दी तुजी खुशी वर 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 आमी काय दवरूंक जाता. कष्ट आयल्या वेळार आमकां सांगू नाका, पिडा शिडा आयल्या वेळार आमकां सांगू नाका. देखून देवा मुखार तुजी खुशी सोम्या हर एक घडी तुजी खुशी. मरियन म्हणल्यार बरी तुज्या खुशी, जेजू म्हणल्यार बरी तुजी खुशी न्ही म्हजी खुशी. देखून देवाच्या योजनांतून पेद्रूय धांवतलो. जीवन जाल्यार जेजू उपरांत पेद्रू धांवताना श्रीसंकांनी मासली पागूं येता आनी परतून जेजू ताका हाडून येता फाटीं. तुमचो मोग करता एक 3 पटी सारता वय सोम्या करता ते सरे म्हज्या शेळ्यांक खंय येताय तूं मासले धरूंक, खंय येताय तूं मासली धरूंक सरे म्हज्या शेळ्यांक. तर देवाच्या योजनांत तूं आनी हांव आमी आसा जाल्यार ताच्या शेळ्यांक आमी सरे जाय. व्हडले व्हडले संस्थे चलोवचे न्ही, बिल्डिंगां बांदची न्ही, इस्कॉलां चलोवची या मेडिकल कॉलेजी चलोवचे न्ही, ताच्या शेळ्यांक सरे जाय. तें देवाचें योजन. अधिकार पदविकांनी येवन साऊल गोड्यार बसून येताना ताका सकला वण घालो थाप्प गन. खंय येताय अंकारान. तूं कोण न्हू? हांव जेजू. म्हाका तूं दग दिताय कितें करीत जाय वस. थंय म्हजे शिस्त आसात तांकां मेळ. आनी त्या घडयेंत कितें जालें? अंकारी साऊल पाऊल जावन कोणाच्या योजनांत भरती जालो? कोणाच्या योजनांत भरती जालो? देखून भावा बहिणीनो तुम्ही संसारी योजनांत भरती जायनाका, देवाच्या योजनांत भरती जाया. देवाची खुशी कितें म्हळ्यार जाणा जाया. आनी तेदाल तुका आनी म्हाका आमकां कितें उणें आसचें ना. आमकां आपयल्लो देव आमचे सवय आसून आमकां रगता सांबाळटा आनी हर एक आमच्या कामांत आमकां आदार दिवन जैत आमकां लाभयता. हेंच चिंता दवरून धैर्यान देवाचे उतार स्विकार करून जियोंक आमी फुडें सरया. आमेन.